MMC Chairperson Girish Borkar held a meeting with councillors and vendors to push forward the proposed new market project, highlighting the need to clear pending vendor payments. He also reviewed preparations for the Sapta festival, urging companies and builders to support with mobile toilets and cleanliness facilities for a safe and unhygienic celebration. जी आमची मिटींग जाली तितून दोन इश्यू म्हणजे मेन इश्यू आसलो आमचो ओल्ड वेजिटेबल मार्केट ताका आमी पॅविलियन म्हणटा तेच्या पयलीं आमी तांकां आमचे भितर उलोवप जाल्लें हेजा म्हाज्या कॅबिनान आनी आमी ते आतां नेवें बांदपाचें वेर द एमावंट तो बांदपा खातीर एक 1.80 हो आमकां एमावंट येयलो सँक्शन जाल्लो आसा आनी 6 म्हयन्याचो आमी तांकां टायम दिल्लो बाबा तुमी आतां तर खाली करतले आमी 6 म्हयन्या भितर तुमकां ते परत तुमची कितें सोपो आहलोलो पूण पयलीं कशें आहलें सोपो सिस्टम आसलें आनी आतां आमी जें मोडटकूच ताका आमी शॉपां करतले आमी ताका शॉपां म्हणटले आनी जेन्ना ती शॉपां जातली तेन्ना एज पर PWD रेट जो आसता तो तांकां रेट लागतलो सोपो म्हणजे आतां पयलीं कशें आसलें तें सोपो म्हणजे कशें आसलें जेन्ना ती 74 केन्ना तेन्ना आमी तांकां दिल्ली तेन्ना तेंचें काम आसलें कितें सकाळीं तेंच्यांनी आपल्याक कितें आतां धंदो स्टार्ट करपाचो कितें हाडपाचें सामान हाडपाचें आनी सांज मेरेन तेंच्यांनी तें घेवन वचपाचें पूण मागीर कशें जालें तें मागीर कंटिन्यू तेंच बसपाक उरलें कळ्ळें न्हू आनी मागीर म्युनिसिपालिटी तांकां कांय हें करूंक ना पूण सोपो टायम टू टायम थोडे दिताले थोडे दिवंक ना थोड्यांची आयज तांकां कितें आपयलें आमी तेंची सगळ्यांची कोणाची 5 लाख कोणाची 7 लाख असो एमावंट तेंचो आसा आनी तेंच्यांनी कोणी दिवंक ना थोड्यांनी दिला थोड्यांचे 0 आसा पूण जेन्ना आमी ते बिल्डींग मोडटले आनी तेन्ना हे ते मोडटले करून नेवे बांदतली तेन्ना आमी सांगलां कितें बाबा जो कोण एमावंट ताचो हे आसा आउटस्टँडींग आसा तेणी ताचो फूल आउटस्टँडींग एमावंट पे करपाचो आनी ते मागीर ताका आमी शॉप आहा ते ताका तेचे हँडओवर करतले सेकंड थिंग कितें आसा पयलींचो ओल्ड लेसी आहा तेणी आनीक कोणाक हें दिला विकला पूण तांकां आमी सांगलां जे कोणी विकला आनी तुमच्या भितर करा जाला तो आमकां म्युनिसिपालिटीक लागना आमकां आमच्या रेकॉर्डाक जो कोण लेसी आहा हील बी द फर्स्ट हें तेच्या भितर तो प्रायोरिटी मागीर तेच्या भितर तो आमकां मनीस मेळना जाल्यार वील गोईंग टू गो टू फॉर द ऑक्शन आमी ऑक्शनूय करतले आनी कोणाक बाबा कोण आपणा कोण दुसरो नवो धंदो करपाचो ताका ते मेळटले म्हणजे आमचे खुबशे डिस्कशन जाला बाबा आमी जे आतां म्हणजे आमची एवरी टायम आमचो सप्ताक जाता बरोच पूण खंय तरी कितें आसा तांकां आमकां कारण म्हणजे ते स्वच्छता आमची खंय तरी टॉयलेट आमचे खूब कमी पडटा पूण ह्या टायमार आमी 20 टॉयलेट मागल्यात तशें आमदारान म्हटल्यार एटलीस्ट 50 टॉयलेट जावपाक जाय 20 कमी पडटा एक्चुअली आमी हाडटा 12 पूण ते टॉयलेट आमी ऑलरेडी GSW वॉचमॅनाक सांगलेले आहा प्लस सगळे आमी कंपनी HPCL IOC सगळ्यांक आमी लेटर केला तशेंच आमी आतां हांवें चीफ ऑफिसर सांगलां आमचे कोण जे नामी बिल्डर्स आहा वास्कोचे कोण प्रायम आसूं नाजाल्यार मोयडीन आसूं नाजाल्यार आनी कोण वेंचर बिल्डर आसूं कमला प्रसाद यादव तेंच्यांनी खंय तरी हातभार लावचो सप्तकाक आनी बाकीचे कितें कितें आमचे इश्यू आसा ते तेंच्यांनी हातभार लायल्यार आमचो सप्तक बरो सुवीत वयतलो कॉल केलेली सप्तकाक लागून तशेंच वास्कोन आमी एक वेजिटेबल पॅविलियन ते मार्केट बांदता जो 1 कोटी सुमार खर्च आसा आनी भितर थंयसर आमचे जे शॉपाचे वस्तू भाव आहा पळय ते कशें तरी सोपो होल्डर मारलेले आनी आतां आमी जेन्ना बांदता पळय ते बांदता फक्त शॉपा टायप बांदलेली सो तांकां लागून आमी डिस्कस करपाक तांकां आपयलेले की जशे सोपो होल्डर आहा तांकां आमी वेदर ती शॉपां दिवंक शकता काय ना आमी आमचे जे वास्कोचोच भाव तांकां हेल्प करपाक लागून आमी आयज हांगा बसल्यान तेंचे कडेन डिस्कशन केलेलें की कशें तांकां हेल्प करूंक गावता पळय ती वाट आमी काडपाक लागून आमी हांगा कावन्सिलीन हाडलेलें दुसरो विशय आहा तेजो तो आउटस्टँडींग ड्यूज आहा पळय आउटस्टँडींग ड्यूज खूब आहा तेंचे आनी तेंच्यांनी अशें उरलें की आमी ते आमदारा कडेन गेल्ले की वेव ऑफ कितें करून गावता तें पळोवपाक लागून सो आमी ताका इतलेंच सांगलें की तुमी जाता तितले बेगीन प्रिमायसीस खाली करा ज्या कारणान आमकां बाय आतां समज ह्या म्हयन्यान भितर समज तेंचे प्रिमायसीस खाली केली डिसेंबर म्हयन्यान आमकां तांकां हँड ओवर करून गावतले ह्या ज्या टायमान 6-7 म्हयन्यान समज कितें करचें फायनान्शियल इम्प्लिकेशन समज ताका वेव ऑफ करून गावतला विथ द हेल्प ऑफ MLA जाल्यार ते आमी सायमल्टेनियस करया म्हणून तांकां सांगलां ते आमी तांकां एश्युरन्स दिला खंयतरी कितें आसा ताका एक फियर आसता की आमकां भायर काडले जाल्यार मागीर आमी कितें करपाचें कितें सो ताका आमी ऑलरेडी सांगलेलें आसा की आमी हांगा रेजोल्युशन घेतलें कितें न्यू पब्लीक कितें आसतली शक्यतो जाय जाल्यार आमी बसून उलयतले तेंचे MOU सायन करपाक जाल्यार MOU सायन करतले जे रितीन तांकां हेल्प करपाक जाता आमी करतले आनी हांगा बरें मार्केट येवपाचो आमची इच्छा आसा आनी वास्कोकारांची इच्छा आसा